तर भाव भयणीनो आमी शिकताले हांव सकाळी की एका शिसाक कितें करूंक जाय एका शीस बरें शीस जाल्यार जेजूचो कितें करूंक जाय आमी तें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरूंक जाय आनी तें काळजान रिगून खंय दवरता आमी उतर काळजान रिगून दवरूंक जाय आमी सगळीं जाणां पूण खंय दवरूंक जाय हांव आतां हांव तुमकां विचारता जेन्ना दनपारचो वेळ जालो सकाळीं उठता आमकां ब्रेकफास्ट करूंक जाय आमी ब्रेकफास्ट करना जाल्यार कितें जाता आमची बॅटरी मातशी डावन आसता होय की ना आमकां जेवण करूंक जाय दनपारचें जेवण मेळना जाल्यार मागीर बॅटरी मातशी डावन रातचें मागीर जेवण जायना जाल्यार मागीर बॅटरी परतून डावन आमचे आतां थोड्या लोकांची बॅटरी ब्रेकफास्ट आनी मदल्यान पासून बॅटरी डावन जाता तेका बेस्ट जेवची पडटा त्याच्या उपरांत आतां आमी आतां जेवण केलें रातचें जेवण करी त्याच्या उपरांत आमकां चाव पडटा चाव मेळटा आमकां होय की ना आतां तुका जाय जाल्यार चाव आनी जेवणा मदल्यान आनी कितें खावंक जाय आमचें तें करूंक जाय म्हणजे जी आमी सोयी करता त्यांच्या तितल्या प्रमाणे आमी खाता थोडो लोक कितें करता आपल्या मेजाचेर बसता टीव्ही पळयता कोण आपले हालत थोडे आपल्या प्लेयरान करना तुका जाय जाल्यार तुज्यान एक पाटी जेवंक जाय एक भाव मेळ्ळो म्हाका आमी चार चार पाटी एक सुमार पयलीं आमी पिलार गेल्ले त्या भाव सांगलें आसूं द्या ते बाबा म्हाका पिलार वताय कशें कोणाची मागणी करूं म्हणून येता पळया दनपारचो वेळ जालो हांवें म्हणलें घरा येयलो म्हणजे म्हाका सोडलो घरा हांवें म्हणलें बाबा जेवणाक ये तो म्हणटा हांवें सोयी केल्या फकत एकूच जेवण खावपाक दिसाची ब्रेकफास्ट करीत जाल्यार राती जेवना ब्रेकफास्ट करिना जाल्यार राती जेवता दनपारचें जेवता हांव आतां 12 वर्सां जालीं आतां हांव इतले फाटी जेवना तुका त्रासच ना मरे ना म्हणटा एकूच जेवता You know who? Nobody came here for the class. तो कालच्या आयतारा दिसा आयलो कालच्या आयतारा आमच्या कपेलान सायमन म्हणून तो पॅरिस पास्टल काउन्सिलान मेंबर आहा म्हणटा तो म्हाका सांगता ना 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 तो केन्ना जेवंक नाहलो ते दिसा पयली फाटी तो म्हाका सांगता हांव दिसान एकूच जेवता ब्रेकफास्ट करीत जाल्यार आनी तेजे उपरांत आनी जेवण करिना तो घरा येना फुडें मिसेस ताका सांगता हांव म्हणटा तेव्हा जेव आमचे कडेन ना म्हणटा हांव जेवंक ना म्हाका कितें जाता कितें खायत जाल्यार जाता आमकां खायना जाल्यार जाता तो तेच भाशेन भाव भयणीनो आमी खंयची खातोकूच देवाचें उतर आमकां कितें जाता खायनासतना आमकां जाता आतां तुमी म्हाका पळयशात जाल्यार तुका दिसता की हांव फकत एक फाटी जेवता पळयात म्हाका बरे भशेन पळयात सायडीक दाखयता मातशें तुका कॅट वॉक करता म्हजो पळय आनी जेन्ना आमी हांगा येतकूच 2-3 दीस भितर म्हजे 2-3 किलो वाडत वता तर म्हाका दनपारचें मेवता रातचें मेवता 12 मेवता रातचें पासून आनी बाबा केकूय खा म्हणटा हांव म्हणजे सदां दीस रात हांगा होय की ना आनी जेन्ना रितीराक वेता जेन्ना मिशनाक वेता तेन्ना केन्ना जेवणूय पसून मेळना बिकॉज वी आर ट्रॅव्हलिंग पूण त्या जेवणाचेर हांव न्ही त्या जेवणाचेर आनी आमी जेन्ना ती सोय करता की आमकां हें जेवण मेवलें वा ना मेवलें आतां समजा हांव बायबल घेवन बसलो हांव जेवण घेता म्हज्यान एक फाटी तें जेवण घेवं येता आनी म्हज्यान ताचेर परतून परतून त्या उतराचेर नियाळ करूंक जाता ओके ना नातर हांव आयज देवाचें उतर आज आयकलें घरा गेल्या उपरांत घोवान कितें म्हणलें शेजारान कितें म्हणलें ताणें कितें म्हणलें हाणें कितें म्हणलें ताचेर हांवें नियाळ करूंक जाता जें उतर हांवें आयकलां ताचेर नियाळ करूंक जाल्यार हांव खाता वा ना खायना जें म्हज्यान जेन्ना ह्या 2 दिसांनी येता हांव समोर खाता ते भशेन म्हज्यान देवाचें उतर खावंक जायना आमी देवाचें उतर केन्ना खाता जेन्ना त्या उतराचेर आमी परतून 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 नियाळ करता आनी तें उतर आमचे कडेन उलयता त्या उतरा प्रमाणे आमी हांव म्हणून आयकात देव जेजू म्हणटा एक शीस जावन आसा जो
आपले उतर आपल्या काळजान रिगून दवरता ते रिगून दवरले जाल्यार कसलो फायदो आमकां आमी पाळिना जाल्यार ते चिंतना जाल्यार तो आमी रितीराक गेले आमची आतां सिस्टर पासियेंस ते नांवच सारकें की खरेंच ती पासियेंसाची बायल जेन्ना ती आतां पॅरिश कावन्सिलांत हांव जेन्ना हांगा ती आयकताली रिपोर्ट न्यूजाचो वाड्याचो आनी तो पासून पाप साहेबा कडेन येतलो वयर आयकलां तुजो रिपोर्ट तुजोय आसतलो न्ही पळय पाप साहेबाक संवसार तुजो रिपोर्ट ताच्या फुड्या पावतलो वय की ना आतां हांव विचारता जेन्ना तुजो रिपोर्ट पाप साहेबा कडेन येता तूं कितें करता तूं कितें करता तूं आतां जो रिपोर्ट दितली सांगतली बाप साहेबा हें जालें आमी गेल्ले थोड्या लोकांनी आमकां जेवण दिलें थोड्या लोकांनी आमकां नाकाल्ले आतां इतलें आमी करता पूण थोडो लोक येता थोडो बसून तो रिपोर्ट सारकी दितली न्हू तूं सांगतली जें खरेंच घडटा तें तूं सांगतली की आमी इतलें ट्राय करता खूब बदलाव जाला खूब चेंज जाला आमी आतां देवाचें उतर शिकयता शिकून दिता जेन्ना कॉमेंट्स केलें कोण हें जातालें आतां लोक देवा कडेन येता आतां बदलो जाला कित्याक आमी बदलले आनी आमचो आतां मोग ताचे कडेन घेतला आतां रिपोर्ट जो तूं बरयतली कसलो रिपोर्ट बरयतली जो बदलाव तुजोर भायर जाला वा तुजे भितर जाला तो इंग्लिशीन सांगता तुका एक कोंता आसा when you point a finger at your neighbor you find three more pointing back at you जाणे कितें म्हणटा तो वर कितें जेन्ना आमी दुसऱ्याक कोणें बोट दाखयता तीन बोटां कोणाक दाखयता when I want to give a report what is my report ते कितें करता तो कितें करता तो पाद्री कितें करता तो बिसायकर कितें करता तो पेगादर कितें करता ती शेजारी कितें करता आमकां सगळ्यांचेच पडलें वय की ना पूण आमी केन्नाच विचारता म्हजो बदलाव कितें जाला देखून एक शीस जावन आसा जो सगळ्यांचो रिपोर्ट दिना पूण रिपोर्ट दिता म्हजो बदलाव कितलो जाला आनी एक एक चिंतत जाल्यार आमी आतां ह्या रुमान कितल्या 10-12 जाणां आसा जेन्ना आमी चिंतता की खरेंच बदलाव म्हज्या मनान जाला म्हज्या चिंतनान जाला म्हज्या कोन्यांनी जाला म्हज्या उतरांनी जाला हो जो बदलाव जाला हो बदलाव डेफिनेटली बदलाव भायर आसतलो म्हजें जें चिंतप आसा म्हजें चिंतप जेन्ना हांव भितरल्यान बदलता देवाच्या उतरा वरवीं तेन्नाच की बदलाव भायर दिसता भाव भयणीनो त्या वेळार तूं कितें शिकूंक सोदता एका शिसाचें काम कितें जाणा शिसाचें काम फकत बिश्टीन देवाचें उतर पोरवट करपाक न्हय शिसाचें काम पयलें हें जें उतर आमच्या काळजांत आहा तें आमकां पयलें बदलूंक जाय भितर that word should change me on the inside first not on the outside हांव आतां पळयत जाल्यार म्हजे बायलेक हांव चेंज करूंक सोदता तुज्याक करूंक जाता हांव विचारता तुमकां who is the only person I can change in my life हिच्या मनशाक म्हज्याक बदलूंक जाता म्हज्या जिवितांत एकाच मनशाक म्हज्याक बदलूंक जाता कोणाक त्या म्हाकाच is that right yes तुज्याक तुज्या घोटाराक बदलूंक जाता पूण तुका तुका बदलूंक जाता ती पदवी म्हाकाच right I can only change myself and therefore a disciple is one who is not interested to change other people because that is not his job a disciple is one who changes himself and now he exhibits Christ to the world around him so that Christ will see him and also change. But आमचे कितें आमी सगळ्यांक बदलूंक सोदता we want to change our spouse we want to change our children we want to change our neighbor we want to change our priest we want to change our bishop we want to change our pope we want to change our minister everybody आमकां सगळ्यांक बदलूंक जाय बदलूंक जाय जाल्यार कोणाक बदलूंक जाता फकत म्हाकाच बदलूंक जाता ती पदवी फकत म्हाकाच म्हज्या कोणाकूच बदलूंक जायना पूण म्हाका कोणाक बदलूंक जाय जाल्यार ताका कसलो कितें म्हणटात what should it influence म्हणजे कितें आमचे भाशेंत influence influence power ताजे कसलो बदलाव करूंक जाय जाल्यार हो करूंक जाता म्हज्यान म्हाकाच बदलूंक
If I change, then I can change. आता तुमकां मुजीच खबर सांगता. जेन्ना हांव देवाच्या उदकान पयलो आयलो 2008 तेन्ना म्हजी बायल मिसेस देवाचें उतर आयकता कित्याक तूं देवाचें उतर आयकता सो देव जाला सुरू कितें सिरी आयकता हांव म्हणटा म्हाका परतून आयकोंक जाय ताजे उपरांत वतो ताका जॉन्सन हांव म्हणलें म्हाका हें सोडूंक जाय म्हाका आतां फूल टायम वचूंक जाय तो म्हणटा तुमी सुटलें रे बाबा मिसेस आहा तुजी भुरगीं आहा शिकपाचीं आहा आनी तुका फूल टायम वचोंक जाय म्हाका विचारता तो आनी हांवें म्हणलें ना आतां म्हाका देवाचें उतर म्हाका इतली सोडून मेवला मातसो हाय घालो कितें मातशी कोण पिये सोरो पियेना जाल्यार मातशी कितें दीत जाल्यार कितें जाता कांयच जाता पूण ताका सदांच पियेता जाल्यार ताका कितें जाता सही जालें आतां ताका 2 जाय 3 जाय बाटल्यो कांयच जायना वय की ना तेच भाशेन मातशें म्हाका मेवलें मातशें कप मेवलें कसलें सोगीचें कप मेवलें आतां मातसो नॉकआउट जालो आतां ताका सांगना फूल टायम येता तुम्हाला मातसो सुशेगाद भुरगीं आहात ल्हान भुरगीं आहात इस्कॉलाक वयतात मिसेस आहा तुजी जेवतलो तूं इश्ट देवाचें काम करतलो तुका काम करपाक वचूंक नाका कितें करतली तूं आतां कॉमर्स करतलें मातशें पार्ट टायम कॉमर्स कर स्टार्ट पार्ट टायम तेजे उपरांत फूल टायम करपाचो टायम येतलो तेन्ना तूं फूल टायम कर आतां तुजो वेळ पावना फूल टायम करपाक बरें म्हणलें no problem 2008 2017 म्हणजे कितले 9 वर्सां जावन मागीर हांव चिंतलें फूल टायम तेन्ना गेलो जाल्यार कितें करतलो न्हू भुरगीं कितें करतलीं तो शीस जावन आसा जो कोण तो पयलो बदलाव भितर करता तेन्ना कितें जालें मातसो लागलो सोरो स्वर्गाचो आतां म्हाका जाय सगळें फास्ट करपाक फास्ट ट्रॅक 2 minute noodles fast ट्रॅक but that was a wrong decision आयकोता कितले पाटी तुम्ही आयज देवाचें उतर आयका तो कितें सांगता आतां म्हाका दिसता आमची बाय सुमती म्हणटा वय हांव चिंततालें फो केल्यार म्हाज्याच फॅमिलीक करपाक आतां म्हाका फो करचे पडटले शेजाऱ्यांक पासून करचे पडटले आतां चिंतूक पडल्या की आतां सकाळी सांगा पासून ती आतां आजून चिंतूक पडल्या की आतां फो कशे करपाचे हे करपाचे ते ती आतां चिंतना दिवाळी कशी करपाची शेजाऱ्यांक गोंय फो दिवंक जाय ते ती आतां चिंतना वय की ना सांग म्हाका आता ती आता ती टेन्शन हा आता कशें करपाचें तें आता कय घरकाराक सांगलें कय सांगलें तें तूं कांय भियें नाका तूं फकत थाराव घे की आतां मोग आतां कित्याक बदलाव म्हजे भितर जातलो जेन्ना तो बदलाव जेजून सांगता तशें करतलो तेन्नाच सगलो जो बदलाव हा भायर तेजे म्हणजे दुस्मान आहात ते दुस्मान म्हजे कडेन येतले आमी जाय दुसऱ्यांक बॉक्सांनी दिवप ताणें कितें केलां ताणें कितें म्हणलां ताणें कितें वायट केलां ताजेर चोत्राय धरनाका कित्याक बदलाव सांगता म्हज्या चिंतांनी The change must take place with me and a disciple is one she's जावन आसा जो बदलाव करता आपले हांव तुमकां आतां लुकाचो मातवाचो 7वा विसपूर वोड 13 Let's go to Matthew chapter 7 verse number 13 Enter through the narrow gate, for the gate is wide and the road is easy that leads to destruction, and there are many who take it. Okay? For the gate is narrow and the road is hard that leads to life, and there are few who find it. देवाचे उतर कितें म्हणटा तो म्हणटा जेन्ना आमी ह्या संवसारांत वेता हिच्या रस्त्यार वचपाचें रूण रस्त्यार ओके मातशी बात सिस्टर उशीर दारवंटांतल्यान भितर सरत म्हाका भितरूंक सरत उशीर दारवंटांतल्यान म्हणजे म्हाका पळयात तुमी उशीर दारवंटांतल्यान म्हाका भितर सरूंक जाता आतां हांगा हांगा समजा एक उशीर दारवंटो आहा आनी दोगा जाणां आमी दोगांतली एकूच वचोंक पावता कोण वेतलो पयलो थंयचर कित्याक बारीक काम सारकें न्ही जेजू कितें म्हणटा उशीर
दारवंतोंतल्यान भितर सरा म्हणजे कितें दारवंटो उशीर आसतलोच म्हणटच म्हाका त्या उशीर दारवंटांतल्यान भितर सरप जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय रूम करूंक जाय दारवंटो जेजू म्हणटा उशीर दारवंट्याक रूम करा म्हणला ना उशीर दारवंटांतल्यान भितर म्हाका उशीर दारवंटांतल्यान भितर सरोंक जाय जाल्यार बदलावपण करूंक जाय हांवें खंयसर वचोंक जाय हांवें खावंक जाय जिमा कडेन वचोंक जाय एक पेज जेवपाचें चाव पिवपाचें बातिका खावपाचो हे बिरयानी सदां सदां चड कितले खाता तें मातशें कमी करूंक जाय बेगीन तेन्नाच हांव रेचला भाशेन मातशें ताजें बारीक जातलो आतां म्हज्या दारवंटांतल्यान भितर सरूंक जातालें वय की ना हां येस तो जेजू आयज कितें म्हणटा आमी कशीं आमच्या त्या ज्या दारवंट्यांतल्यान उशीर दारवंट्यान आमचें खंय म्हणटा जेवणाचें म्हणटा तो कितें म्हणटा उशीर दारवंटो मातशी वताची भाशेन ना सेम लायन उशीर दारवंटांतल्यान भितर सरा कित्याक कित्याक घोटनाक पावयता तो दारवंटो रूम खंयचो दारवंटो रूम घोटनाक पावयता तो खंयचो दारवंटो what is the meaning of that God पाड घालता तो रस्तो तो दारवंटो रून करेक्ट म्हणजे रून जावन आसा दारवंटो तो कितलो लोक वता जो डिस्ट्रॅक्शन करता तो रस्तो कितलो लोक येता चड लोक येता वय की ना म्हणजे 100रांतलो कितलो लोक सपोज 100 लोक आसा 100रांतलो लोक कितलो रून दारवंटांतल्यान येता म्हणजे 10% लोक हिच्या रस्त्यार येता हिच्या दारवंटांतल्यान दुसरे दारवंटांतल्यान म्हणजे तुका म्हाका चान्स आहा ना सगळे लोक त्या दारवंटांतल्यान येता आमी हिच्या दारवंटांतल्यान येता उशीर दारवंटांतल्यान म्हणजे तुका सगळ्यांक चान्स आहा वय की ना चड लोक ते वाटेन येता आनी आमी पूण त्या उशीर दारवंटांतल्यान वचोंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमी कितें करूंक जाय आमी कितें करूंक जाय आमी जेजूचे शिस्त सांगता ज्या कडेन देवाचें उतर रिगून आसा तो जाता जेजूचो शिस्त जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना तो खिच्या दारवंटांतल्यान येता रून दारवंटांतल्यान उशीर दारवंटांतल्यान फकत शिस्त येता पूण सगळे शिस्त जायना सगळ्यांक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना देवाचें उतर सांगता अरे बाबा तुका कोणें थापट मारली कोणें तुका थापट मारली एके सायडीन देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें म्हणटा दुसरोय पोलो दाखय संवसाराचो रस्तो जो रून आसा तो कितें म्हणटा कोणें तुका थापट दिलें जाल्यार तूं कितें करूंक जाय ताका कितें करूंक जाय तुवें ताचें नाकूय फोडूंक जाय ताचें दांड भितर घालूंक जाय तो खिचो रस्तो खिचो रून दारवंटो संवसाराचो दारवंटो सदांच सांगता अरे तुका वायट केलो मरे ताका जाग्यार बसय वय की ना तुज्या शेजारी तुका त्रास केलो ताका जाग्यार बस म्हणटाय दी म्हणटाय कांय दिवचे ना दाणो मेळत जाल्यार बाजारात फोडान दाणो घालतले तू म्हाका सांगताय रून रस्त्या कडेन वच म्हणून म्हणटाय जेन्ना हांव ह्या संवसाराच्या रस्त्या प्रमाणे चलना हांव रून या ज्या रस्त्यान उशीर रस्त्यान व्हडलें भाव भयण न्हू पोतून वाचूया आमचे भाशेन वाचूया फुडें वाच आणि तो मारोग विस्कोल आणि तातूंतल्यान वेता तो लोक हुस्कोल खंयचो रून तो खूब लोक हुस्कोळ लोक त्या दारवंटांतल्यान येता खंयचो
जो आसा रूम. आता आमच्या गोंयांत सगळे रस्ते रूम करपाचे आहा कोत्तात कित्याक इलेक्शन आता इलेक्शन येता होय की ना म्हणून तुका काय फायदो जाय जाल्यार तेन्ना कोतून जाल्यार रस्ते कितें रूम जातात सगळे जे काम करून जाय तें 2-3-6 म्हयने पयलीं तेन्ना सगळें काम चलता जे खड्डे बड्डे गड्डे आहात तिजर ते सगळे भरतात केन्ना इलेक्शन करचे पयलीं आनी लोक बसतात त्या सर्वदा कितलें बरें काम केलें पावसाच्या दिसांनी इतले बुराक पडले ते कोण पळयना पावसाच्या दिसांनी कितलो लोक मेला बुराक पडोन तो कोण पळयना पूण जेन्ना पावस जातकूच आनी इलेक्शन जातकूच तेन्ना लोक पळयता की सगळे गड्डे बड्डे पडल्यार रस्ते व्हडले रूम केल्यार आतां ताका त्याच लोकांक त्याच चोरांक ते लोक बूट घालतात होय की आनी आमी कितले फाटी तशेंच करता आमच्या जिवितांत आमी जाणो की सगळे आमच्या जिवितांत आमी त्या रूंद रस्त्यार आमी चल्ल्या पूण जेजू म्हणटा आयज तुमकां हांव सगळे या खंयच्या रस्त्यार वसात मुश्कील रस्त्यार वसात ज्या उतरा प्रमाणे चलात हें उतर म्हणजे काय देखून भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या उतरा प्रमाणे चलता जेन्ना आमी ह्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें चिंतप करता ह्या उतरा प्रमाणे आमी आमची उतरां उलयता आतां उतर आमी पाळटा तेन्नाच की आमी ह्या आमी जेजूचे शिस्त जाता जेजूचे शिस्त जायना कित्याक आमी हाका रितीर गायल्या म्हणून आमी शिस्त जायना आमी इगोर्जेक सद्दां वेता म्हणून आमी शिस्त जायना कित्याक आमी इगोर्जेक खूब बावल करता म्हणून आमी शिस्त जाता जेन्ना आमी दुसऱ्या भाशेन चलना आयकताय हांव जेन्ना रिपोर्ट करता रिपोर्ट काडना लोक तो कितें करता तो आनी हांव सांग म्हणून हांव बरे भाशेन काम करता म्हणून तोय न्ही हांव रिपोर्ट धाडटा म्हजो बदलाव कितलो जाला आनी म्हजो बदलाव जावन हांवें कितलो ओसोड म्हणजे कितलो चेंज हो कितले इन्फ्लुएन्स हो कितलो हाऊ वूड आय से इन्फ्लुएन्स म्हणजे इन्फ्लुएन्स फक्त म्हाका सांगूंक ना इन्फ्लुएन्स म्हणजे कितें म्हणजे हांवें कितलो बदलाव my influence, how much I've influenced the people in my parish, how much I've influenced the people in my home, how much I've influenced the people in my neighborhood. कितल्या लोकांमध्ये हांवें तो बदलाव हाडला मुजें जिवीत बदलून आमकां जाय सगळो लोक बदललो संवसाराक जाय सगळो लोक बदललो पूण जेजूच्या राज्यांत जेजू म्हणटा तूं संवसाराक बदलोवपाक तूं ट्राय करूं नाका तूं तुजेंच जिवीत बदल तूं आतां म्हज्या उतरा प्रमाणे चल तूं आतां त्या उशीर रस्त्यारांतल्यान चल कित्याक सगळो लोक ह्या संवसाराचो त्या रूंद दारवांतल्यान येता आनी जेन्ना त्या रूंद दारवांतल्यान येता तूं एकटो एकसुरो उरताय पूण जेजू म्हणटा तूं केन्नाच एकसुरो नाय या 100 लोक आसत जाल्यार 99 लोक तुजेर आड वेता जाल्यार तूं एकटो आसाय जाल्यार पूण तुजें जेजूचें उतर तुज्या काळजांत आसा जाल्यार तूं ताजे वरून चड तुजो नंबर ताजे वरून चड आहा Are you listening? Yes. म्हणजे आमी आमच्या दोळ्यांनी दिसता ते करपाची गरज ना जो शिस्त म्हणटा जेजूचो तो म्हणटा जेजू हांव जाणो सगळीं म्हजे फॅमिलीन ती म्हजो घोव म्हजी बाय म्हजी भुरगीं म्हजे शेजारी म्हजी सासूमाय म्हजे आड गेल्यान पूण हांव तुज्या उतरा प्रमाणे चलता कित्याक हांवें आयज विचार केला की हांव ह्या उशीर दारवांतल्यान चलतलो आनी चलतली आयज पासून आयकता भाव भयणीनो आमकां जाय कितें अरे तो कितें करता ताणें कितें घर बांदलां ताणें कसली गाडी हाडल्या तांचे भाशेन आमी करुया आमकां गरज ना कितें ती करता तें आमकां गरज आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलत जाल्यार आमकां कितें फायदो मेळटलो महत्वाचो 6 बोर्ड 33 पळया महत्वाचो 6 बोर्ड 33 कितें म्हणटा Matthew 6:33 Seek ye first the kingdom of God and its righteousness and all these things shall be added unto you. आमची भाषेन वाच आमची सिस्टर पासियास भाषी वाच प्लीज महत्वाचो 6 बोर्ड 33 देवाच्या राजाच्या नेमा परमनेच्यो आणि ताकाच मानता ते करू जाऊन दी
वाड्यांत वाड- वाड्यांतलो वो हुस्को आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. केन्ना दितलो? देव आमकां केन्ना दितलो? When we seek his kingdom first. जेन्ना आमी ताज्या राजा प्रमाणे चलता, ताज्या उतरा प्रमाणे चलता, आमी ताज्या जे ताणें उतरान सांगलां आमकां त्या उतरा प्रमाणे ते पाळटा, ते उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरता, त्या उतरा प्रमाणे चलता, तेन्ना देव आमकां कितेंच फाल्स करचो ना, तो आमकां चिकात भरून दितलो, कित्याक आमी ताज्या उतरा प्रमाणे चलता. आणि देवाक ते मानता की आपले शीस खरेंच एकदम बरे भाशेन बरे बरी सावळीन चल्ल्यात, ते श्रीमंत जाल्ल्यात, ताचे सगळे बरे जाल्ल्यात, कित्याक कोण जितको शीस जाल्यात केन्नाच तो भिकारी आसतलो? जो जितको शीस आहा तो सदांच सीक आसलो? केन्नाच आसतलो? कित्याक तो देवाच्या उतरा प्रमाणे. Seek first the kingdom of God and its righteousness, and all these things shall be added unto you. Is for a disciple. एक शीस जावन आसा जो देवाचे उतर जो ताच्या काळजान आसा त्या उतरा प्रमाणे चलता. तो म्हणटा संसार कितें करता तें करुनी, त्या रूल रस्त्यार चलता तें चोरुनी, ताका पयशे दिवन ताचे पेपर पास जावंक जाल्यार पंचायतीन मिनिस्टर दितात ताका दिवनी. हांव रावपाक तयार आहा, हांव पासियेंसान रावपाक तयार आहा, कित्याक हांव जाणो आयज ना तर फाल्यां तें म्हाका मेळटलेंच. पूण जेन्ना मेळटलें, आयज हांवें कितें विकलां तें 5 रुपया विकलां, पूण जेन्ना हांव 15 दीस रावता तें 5 रुपयाक जें विकपाचें आहलें हांवें तें 25 विकलां. आतां म्हाका फायदो चड जाला कित्याक हांव रावलो म्हणून. आयकतात तुमी? आतां खूब लोकांक आमच्या गोंयांत भाटां आहात की खूब लोकांनी कितें केलें, 10 रुपयांक 15 रुपयाक लिटर विकलो आनी सगळीं इंग्लंडाक पुर्तुगेज पासपोर्ट करून खंय गेलीं? स्विडनाक गेलीं, यूके गेलीं, वय की ना? आनी आमी हांगा सगळीं उरलीं. जो 10 रुपयाचो 15 रुपयाचो जो मिटर मेळटालो जागो आतां कितें हजारांनी 25,000 30,000 आनी वाडत वता. पूण आमकां केन्ना जाल्लें? तितून वचूंक जाय, वय की ना? आनी आयज तिजो ती पावल्यान ती म्हणटा म्हाका थंडी लागता, म्हाका शीतकोडी सगळें जाता, पूण थंडी म्हाका आतां भुरगीं व्हडलीं जाल्यात, आतां म्हाका हे त्रास जाल्यात, म्हाका हें जालां तें जालां, म्हाका गोंया येवंक जाय, पूण गोंया म्हजें घर ना. म्हजें घर ना. म्हजे कडेन पोर्तुगेज पासपोर्ट आहा, म्हजे कडेन हांव इंडियन ना, म्हजे कडेन घर ना, घर विकलें हांवें. पूण आमी जीं उरलीं हांगा, आयज आमचें घर इतल्या करोडांनी वालोरताक आहा आनी आमी आमच्या गोंयांत थंडी ना, गरमी ना, पूण जी गरमी आनी थंडी आमकां ती उरता, कित्याक आमी हांगाच जल्मले. आमी थंय गेल्या आतां आमी चिंता. ल्हान आसलीं जेन्ना आमी 40 वर्सांनी 50 आमकां काम केलें, आतां 70 वर्साचें जाल्यार हें दुखता तें दुखता, थंडी जाल्या तें जाल्या, गरमी जाल्या, आतां म्हाका भायर वचोंक जायना, हांव उरल्यां. आतां आमच्या पिड्ड्यार बसून आमच्या खबऱ्यो करूंक जातल्यो, कोण तरी आमचे कडेन उलयतलो आसता, पूण भितर कोण उलयना आमचे कडेन, कसलें जिवीत सारता आमी. तुमकां सांगता जेन्ना हांव वेता हांव पळयता वचना, पूण तांकां जायल्लें आयज गव्हर्मेंटान सांगलें जे गोंयकारांक पुर्तुगेज पासपोर्ट मेळटली सगळे लोक पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन गेलो. वचोंक ना? कित्याक सगळे लोक वयतालो रूण रस्त्यार गेल्लीं. पूण थोडीं जाणां म्हणलें वचोनी आमी उशीर वतात, म्हाका दिसता आमकांय वचोंक जाय आसलो चान्स मेळ्ळो आमी वेताले आसले. पूण तेन्ना आमी चिंतताले आरे बाबा आसूं. पूण आतां आमी जेन्ना चिंतता कितें घडलें तें हें आयलें रूल येयलो, आमी आतां आमच्या गोंयांत आमी सारके भायकार कशे 4 पयशे आहा पूण भायकारा भशेन आमी चलता, वय की ना? तितून भाव भयणो जें आमकां दिसता एकदम भांगरा भशेन चकचकीत दिसता, आमकां कितें संवसार कितें म्हणटा घे रे बाबा, आयज घे, आतांच घे. जेन्ना म्हाका भुरग्यांक इतलें वर्सां ना, संवसार कितें म्हणटा IVF कर, BPF कर, SPF कर, CPF कर, UDF कर, BDF कर, सगळें कर म्हणटा. कित्याक तुका तुजी मिलाप तुज्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे तुज्यान फास्ट करूंक जाय.
त्यो म्हणटा सगळ्यांनी दिता तुका काळीज तयार करता मन तयार करता तुका सगळें तयार आतांचें नांव दिता तुका तुका भायर तुजें पेसांव मेळपाक तुज्या हातान तुका आतां एकदम तें पेसांव तुका बरो जाचें म्हणून तुका आतां सजमणी मेळ्ळा म्हणून तें पेसांव तुका मेळोलें ती आतां तुज्या भुरग्याक तुज्या जनरेशनाक दी म्हणून हांवें तुका तयार केला कितें बरें Oshir Darwan. Is that right? Yes. आमकां सगळ्यांक तिचो दारवंड म्हणजे शेजाऱ्यान घेतला मारुती आतां ताची मारुती जाल्यार BMW म्हाकाय BMW शेजाऱ्या खाबडे म्हाकाय जाय शेजाऱ्या कडेन 2 बायलो आहात म्हाकाय 2 बायलो जाय फॅशन जाला मॉडर्न कितें संसार कितें करता एक बायल हांगा आहा एक बायल थंय आहा एक बायल हा They say balance life. You have to balance life, they say. I heard this when counseling. They say you have to balance life. I can't understand what to balance. No, I am saying tell how to balance. Just tell how to balance. No, see when you're with those people, no, you have to be like that. I said when you are like with the drunkards, so you have to be like a pig with the drunkards. And when you're with the in the church, you have to be show that you're holy. Yes, she said that is you have to balance life. Understood? So today's word. narrow gate or broad gate Yeah, today's word is calling you to balance life. yeah they're telling you to go Yeah, you have to go with the trend you have to go with the flow संसाराच्या रीती प्रमाणे चालू आहे हिच्या रस्त्यावर वचून जाय आणि त्यांना सगळं संसार करून अरे तू आमचीच भाषेत बरे काय बरे अरे ये रे कप मार रे चल रे आम्ही करूया रे फेस करूया बरे सगळं लोक म्हणता होय की ना जेजू किती म्हणता आमका जेजू किती म्हणता आमका what is it? One seat. उशीर दारवंटांवर अरे तो म्हणता अरे तू किती रे ते पेपर तुझ्याशी ती मला 4 पैसे घे मला का बरं सगळंच लोक देतात तू आणि किती रावलाय तू आणि सांग झालाय म्हणे बॉट झालाय म्हणे तू विश्व रावलाय तो दी मला दी 4 पैसे दी घे गावात बाण सारखे होय की ना Brother, the divorce and go somewhere. पण तू आणि किती रे डायव्हर्स दे रे म्हणजे बाण दिला ना तुला घे रे डायव्हर्स चल टाकाई सोड तूही सोड मला तेच सांगता होय की ना संसार किती सांगतात तेच सांगतात रोन दारवांड्या बरोबर नामची जनामची भयण आहे लुईस ती आई या म्हणाला तू म्हाका सांग त्या रस्त्यावर वच हे कर खबरदार म्हणजे पुढे हात काढशील ताका करून जाय करून न्ही हांव केन्नाच अशा वाटेर वचना कित्याक हांवें तो हजाराचो साक्रमेंट जोडला तो हो ना जाल्यार म्हजो जेजू म्हजे बरोबर आहा होय की ना तेन्ना की खंयच्या रस्त्यार चलता खंयच्या दारवाट्यार Narrow. उशीर जो कोण उशीर दारवाट्यान चडटा इतली वर्सां तितले दूख भोगला जाता वेळ पावलो सुखाचो ह्या संवसारांत Praise God. Amen. आयकता तुमी तिने जे भोगला 7 फावटी तिच्या जिवितांत आतां बरें येवपाचें आयज हांव आख्खो दीस तिचे सांगलें गोंय तीच घेवन हांव आहा ते मेडिटेट करता आमी सुभागी आयज ती हांगा आयल्या ती आयली पेकोणी पण हांव खरें म्हणल्यार आमी सुभागी कित्याक ती आमकां आयज शिकोवन दिवपाक आयली तर हांव सगळो जालो आयज बंद करतलो आनी तिकाच सांगतलो आमकां शिकोवन दी म्हणून खरेंच सांगता तुका हांव खरेंच सांगता सगळें खाण जेन्ना तूं येयली आनी तुजी खबर आयकली हांव तुजी ना बायल खरेंच सांग बायल सगळें काळजान धरलें जेन्ना तिका कितें वायट करपाचो चान्स जालो तेन्नाय तिणें पडना म्हणे ना मातशी पडली पडली ना तोंडी पडली पण तिणें म्हणे मातशी पडली ताका सांबार केलो आमी कितें करतले म्हजो चान्स मेळ्ळो जाल्यार तुका बरेंच जालें केलें मेळ्ळां तुका बरेंच जालें तुका देवान तुका खास घाली देवान घाली ताका खास हांव विचारता देवान ताका खास घाली देव केन्नाच कोणाक खास घाली ना आमी जेन्ना चिंतता तेन्ना आमकां चान्स मेळटा कोणाक वायट करूंक जाय तेन्ना
हांव त्या रूम दारवांच्यार बसून कुशीक दारवांच्यार वता म्हाका बरें करता म्हज्या दुस्मानाक पसून बरें करता तेन्ना हेंचे म्हाज्या तोंडार थापट मारला हांव दुसरो पोलो दाखयता जेन्ना हांव दुसरो पोलो दाखयता त्याच वेळार जेजू म्हज्या झगडीमध्ये जेजू म्हज्या जिवितांत भितर सरता म्हाका सगळें बरें You understand? Yes. तो जेजूच्या उतरा प्रमाणे शिकतो लोक म्हणतात पिसो रे पिशी रे तू तुका 4 पैसे गावतात घे 4 पैसे आणि बरे भाशेन राव पालासीन राव बरे मोटर ड्रायव्हरूय दवर जाय जाल्यार हांव म्हणटा म्हाका ड्रायव्हरूय नाका फाटूय नाका जो जेजू म्हजे बरोबर आहा तो पुरो म्हाका Come here. Come here. Come here, my Stacy. Come here, Stacy. Come here. No, Stacy, come here. Come here, Stacy. Tell us here. How many times you have had opportunity to quit your marriage and just go your way? How many times you have had an opportunity? Lot of सांग सांग. तुका चान्स आलो उशीर दरवाट्यान वचपाक अरून वचपाक सांग आमकां सगळ्यांक सांग. म्हाका सांगलोलें की पयलीं हांव उतरां आसना म्हाका खबर आसना देवा उतर कितें सांगप तें हांव लोक सांगताय ते हितूंतल्यान हांव वयतालें तुगे तो एश कोता दुसऱ्या हायटेन तो आनी परतून येतलो तो आनी एश कोतलो तो सुदरोपा नाका तेसो उरतलो like lot of people said lot of things my own family said तेका सोड आनी तू दुसरे वाटेन काजार जा म्हाका सोयरीक पासून हाडल्यो आनी हांव फकत पूण मुगे मोती कांय आसना पूण हांव तेका डिवोर्स दिवपाक एक टायम येयलो की म्हाका एश कोन्न जायत सांगिल्लें फामिलीन ना तूं तो कितें दितलें घे तेका सोडनाका तेगे सगळें घे तेका कोटांतल्यान घे कितें आहा तितलें घे आनी काबार कर प्रॉपर्टी आणि पैसे घे आणि it is going on now for 3 years and it is like court is telling me to keep offer meta तो घे ऑफर मेट तो घे आतां घे कित्याक तुगे डिविजन जायना in the court there are a lot of things the division this that and all those things then हे आमचे भुरग्या एश कोन चोवपा हें दिताय मेंटेनन्स घे दीन हें घे तें घे न्हू मेंटेनन्स दिवपा जायना म्हूण कोर्टान म्हाका सांगिल्लें तेका दिवपा जायना म्हूण तो तूं प्रॉपर्टी आनी हें दिता तें शिक्यान काबार कर आनी एक टायम हांव चिंतील आनी हांव मुगे गोडे कितें आहा तितलें लिस्ट पासून केलें Till then, I didn't know. I came to the word, but I didn't. मुगे uzwadona ते मुगे mon. हांव तेन्ना देवा उतर हें जालोलें and देवा उतर शिकलोलें आनी हांव डिप्रेशनांतू भायर सरलोलें डिप्रेशन I was in deep depression कित्याक मुगे घोवन एश केलें म्हूण हांवें मुगे इवन एक फावटी ट्राय केलो आनी हांव डिप्रेशनान येतालें भायर येतालें till then the meaning of godly marriage I didn't know. I came out of depression with the word. Then I got the strength to take care of my son. Even I couldn't take care of my son. हांव चिंतालें मुगो एकलो कॅश जातोलें मुगे बाबा चोवपाक तो आनी तेदो सोबीत जाली तो special child all those things were going round and round and so and म्हाका सोदां कोर्ट डेट येताली न्हू तेदो मुजे सारको पेज येतालो कित्याक काळजांतल्यान म्हाका तेका डिवोर्स दिवपा नाकालो म्हाका हें काबार करपा नाकालो पूण with the flow of the world कित्या लोक म्हणटालो तो दिवते घे आनी काबार कर कित्या लढाई तुका कोर्टा वचपा पयशे आहाय तुका हें आहा तूं हितू एडवोकेट हितू पयशे घेतले तितू पयशे घेतले हितून
आणि ते चितून all negatives were coming, but I didn't understand that till then, आणि जे all the negatives I want to जे negative हांव avoid करू शकताले, like fees of the advocate going to the court again and again. Those points also were considered in going on in my mind to give up on that. Not only people talking, but these things and responsibility, financial responsibility जे of त्रास येतले तुका पैसे दिवपाचे ॲडवोकेटा ताका ताका आणि ते तुका त्यांनी किटकिट नाका म्हणे एक पाटी मेळोले ताकाय वसोनी म्हाकाय वसोनी मुझे जीवित मुझे सारोनी. and also I was put under pressure by saying तुगे चेड्याचे फ्युचर कितें तुगे चेड्याचे फ्युचर कितें नासल्यार तुगे चेड्यागे चिंत तुगे चेड्यागे फ्युचरा चिंतपा जाय तो स्पेशल चाइल्ड तेक तूं हें करून कॅश को जातलें बॉरिसला घालूं जाय आनी ते लायक मेडिकेशन ऑल दोज थिंग्स. Those were the negative points which were coming and torturing me, and one side my heart, I mean my inside spirit is telling me no, I don't want to do that, I don't want to do. When the court date was coming, then when I met Corinne, I started sharing with her. Then she told me once, then I spoke to y'all, so then you spoke to me, and when you said, brother, that Judas and Jesu कित केलोले 30 नाण्या विकलोलो तेश कोन जावपा जायना म्हण. That stuck me so much, I got out of all my things, and then you asked me what you want to do. Then I told you that I don't want to break this marriage. So it was that minute I realized, कि I and Jesu could give no sorcery ashal ek lagon. Though all the negative points were making me to agree to what I was getting, but when I saw I got the light, I saw the way, but it was narrow. But still I'm still stuck. Praise God. Yes, praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And God is giving you strength. It's not that we Oshit Agondo आजपासून मग जायचं म्हणटा समज तें कोर्टा हांव आजून म्हाका हांवें सेटलमेंटा रेडी जाल ना म्हूण तुगे फ्युचरा कितें तुगे बाबागे फ्युचर कितें तूं कित कोतोलें झगड कित कोतोलें. But I know that I'm not fighting against my husband. I'm fighting against the evil, the enemy, and that enemy is already defeated by Jesus. Amen. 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 Very nice. Praise God. Yeah, it is happening already. It's happened already. That sometimes thoughts एशकोने करपा चिंतपा तुमचे तो देवांचा नाडू येता जे तूं कोता की कोता ते सारकें तूं गॅश को भोंवों पडटा हिंगा वचों पडटा थिंगा वचों पडटा तें सारकें केलें तुवें काबार केलो जाल्यार सुसेगाद आसतो म्हूण. पूण हांव ती आयकना. हांव ते देवाच्या उतरांक तें what God has joined no man can asunder. Amen. Amen. Thank you, Jesus. What God, I myself don't want to be that man from the word. What God has joined no man can asunder. That man I don't want to be. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. आजकाल जेजू आजकाल आमची गोयन कितें सांगता तें आमी आयकलां. हो जो रून रस्तो हा तिच्या घरकारान जो दिवस तिका दिवंक सोदता तिजो भुरगो कितल्या वर्सांचो 7 वर्सां 6 years 6 वर्सांचो चेडो आनी तो स्पेशल चाइल्ड ताका स्पेशल चाइल्ड म्हणजे ताच्या मनान ताका मातशें डिफिकल्ट बरो भुरगो पूण ताका जेजून ऑलरेडी बरो केला म्हणून आमी जाणो पूण ह्या वेळार जेन्ना ताका त्रास जाता तो इस्कॉलाक येता हें जाता आनी तिजो गोरकार तिचे कडेन वता तिच्या मनान कितली चिंतना इतली तेन्ना तुजो गोरकार म्हणटा हांवें तुका इतलें भाट दिलां इतलें हें दिता इतली गाडी दिता इतलें दुडू दिता इतलें भांगर दिता तूं म्हाका डिवोर्स दी. पूण ती म्हणटा
जे देवान गोड एक केला ते म्हज्यान करूंक जाता हांव जाता ह्या संवसारान आमकां जें मेळटलें बरें आहा वय आमकां दूड मेळटलें आमकां गाडयो मेळटल्यो आमकां भांगार मेळटलें पूण जेन्ना आमी जेजू फुड्यान आमी उबे रावतले आमी कितें सांगतले जेजू जेजू हांवें जो सोमून म्हजे बायलेशीन दवरलो घोवाशीन दवरलेलो हो जो सोमून हांवें दवरलेलो आनी तूं हाडलोय त्या काजारा साक्रामेंतान हांवें तुका नाकारलो तो जेजू म्हणटलो हांव तुका ह्या वेळार नाकारता तूं कितें करतलो त्या वेळार तूं बोगस पडटलें तूं म्हणटलें सायबा म्हाजी चूक जाली लेट जातली आमी खंय वयतले आमी खंय वयतले कित्याक आमी जेजू त्या वेळार नाकारलो जेन्ना जेजून आमची आमकां आनी आमचे बायलेक आमच्या घोवाक बायलेक ह्या साक्रामेंता वरवीं एक केल्यार तेन्ना आमच्यान कसल्याच कारणां लागून सोडूंक जायना तो पियेता सोरो ताणें हें केलां ताणें तें केलां ताणें ड्रग घेतल्या तुज्यान सोडूंक जायना आमी आमची राजावां दिता पूण आमी जाणो की जें जेजून घोड केलां तें ताणें आमकां बक्षिल्लें ही मिसेस ही आमची बायल लिजा एक्चुअली तिजें सिच्युएशन आचवून बस कित्याक तिचो घरकार एका दुसऱ्या बायले बरोबर संबंद दवरला खरें म्हणल्यार तिच्या नातान ताका सोडूंक जाता वय तिका सोडूंक जाता आनी तिका कांयच वायट जावचें ना कित्याक ताणें तो संबंद तोडला दुसरे बायलेचेर संबंद दवरला जेजू कितें म्हणटा जाणा ज्या मनशान आपल्या साक्रामेंताचो संबंद तोडला आनी दुसऱ्या बायले कडेन रावता त्याच वेळार तो संबंद ताणें तोडला केन्ना तोडला जेन्ना ताणें दुसऱ्या दादल्या बरोबर दुसऱ्या बायले बरोबर ताणें संबंद दवरला पूण आजुनूय तें आसून ती म्हणटा म्हाका दुसरो घोव नाका आनी ह्या घोवाक हांव डिवोर्स दिवची ना कित्याक जें देवान घडलां हांव ह्या वेळार हांव डिवोर्स दित जाल्यार म्हजो वचपो कितलो जालो हांव संबंद दवरतलें हांव संबंद दवरपाक तयार ना ताका येवंक जाय जाल्यार येवनी हांव ताका बोक्साडी दिवपाक तयार ना ती म्हणटाली हांव बोक्साडी दिवपाक तयार ना वयती ना इतलें करून वायट करून कितलीं वर्सां एक वर्स न्ही 15 वर्सां आनी आमची भयण आतां कितलीं वर्सां जालीं खबर 10 years. 10 वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं आनी कितलीं वर्सां जालीं तुका साडे 3-4 वर्सां सोडल्या आनी त्या ल्हान भुरग्याक तो आतां 6 वर्सांचो 2 वर्सांचो आतां त्या घरकारान तिका सोडला आनी तिका कांयच दिवंक ना सोडल्या पूण तिणें कितें केलां कितलीं चिंतना आयलीं आजुनूय पासून ती आतां देवाचें उतर कित्याक तें देवाचें उतर तिच्या काळजांत रिगून आसा आनी जेजून सांगला जेन्ना म्हजें उतर तुज्या काळजांत रिगून आसा तेन्नाच की तूं म्हजो शीश जातलो आनी जे शीश जातात ते फकत सोबीचें राज भोगूंक पावतात ह्यो संवसार आमकां खूब आयडिया दिता अरे बाबा हें कर तें कर भांगर घे सोरो घे हें घे तें घे सगळें कर पूण आमी फकत चिंतना की आमचें बरें कितें जातलें ह्या संवसारांत पूण सोबीचें राज आमकां जिखूंक जाय जाल्यार आमकां सोबी सासणाच्या हस्तान जेजू बरोबर रावंक जाय जाल्यार खंयच्या रस्त्यान आमकां वयचें पडटलें उशीर रस्त्यान आनी उशीर रस्त्यान थोडो लोक येता खूब लोक ती चुकून पडली ती एक्चुअली रोड रस्त्यान वचपाक तयार आसली कित्याक ती समजताली अरे बाबा इतलें मेवता कित्याक कोर्टाक जाय पूण जेन्ना तिका उतराची सजवणी गावली तिणें त्या रोड रस्तो सोडलो आमची सिस्टर पोरीन कितल्या लोकांनी हांगा तिका सजवणी दिली त्या रोड रस्त्याक सोडून ती उशीर रस्त्यान भितर सरली म्हणटा वय त्रास हा आजुनूय हा पूण ती जाणो की जें जेजून तिच्या जिवितांत घडोवन हाडला जेन्ना ती जेजूच्या राज्यांत उतरा प्रमाणे चलता तिका सदांच वयती जिवीत वयती ना देखून आमी जेजू घालपानी म्हाका दिसता आमचो ती आतांच सांगला वय त्रास हा पूण म्हाका घटाय हा म्हाका शांती हा म्हाका ती काकूत हा म्हाका तेजी कुर्प हा हें सगळें करता People even said that I don't care for my son. They चेड्यागे चित ना म्हणटा. But then what I'm saying, know that my son is more of God than me because he is the son of Mucha Koilo to Devage Chedo. Correct. So how Correct. can he leave my son? If even mother can forsake, but God will never just given. Yes, yeah. So when those thoughts also come, I said, yes, God is there before me. God, you are taking care of him. Like, तुमचे आई तेका देवा
भुरग्यां अशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय but you know sometimes those thoughts are not from the spirit. Those thoughts can come in the evil one can bring in a way, you know, ashkon say like what is it Temptation. disguise Disguise. As an Subtle. angel of light. Subtle disguise. yes Yes. Very true. Very true. because mostly when parents know they are given the test using their loved ones Yes. through the loved ones. So when I get that thoughts, no, when we get those thoughts, no, we have to surrender those people into God's hand. More than us, we have to say, God, they belong to you first and then us. Praise God. Praise God. Praise God. I सांगणे ही आमची सिस्टर लुईसा आमची सिस्टर स्टेफी आणि आयज आमचो ब्रदर पीटर हो आमचो भाव पीटर हा तो ह्या जाग्यार कित्याक आयलो आयज ताका ताची सुटका मेळ्ळो खबर तुका कितें सांगू मागीर सांगता पूण तो जाणाय तो ही जी भयणीची ह्या भयणीची ताजे चलता सेम चलता आयज ताका स्वत कितें तें कळना तो म्हणटा नो प्रॉब्लम हे स्वत सांगता जाल्यार हांव त्या स्वता प्रमाणे चलपाक तयार तुझ्या दारवाट्यान सुशील दारवाट्यान वैज्ञा पावच्या जेन्ना ताणें थाराव घेतलो तो आतां कन्फ्यूज जालो खंयच्या दारवाट्यान वचपाक ह्या दारवाट्यान वा त्या दारवाट्यान आयज ताका जेन्ना स्वत कळ्ळें आतां ताचे भितर शांती येयली आतां तो जाणा म्हणटा हांव ह्या दारवाट्यान भितर सरतलो हांव ह्या दारवाट्यान भितर येतलो आनी जेन्ना हांव ह्या दारवाट्यान चलतलो हांव जाणो त्रास हा म्हणून पूण जेजू म्हजे बरोबर हा जेजू म्हजे बरोबर आसतना म्हाका कसलीच भिरांत हा तेन्नाच देखून भाव भयणींनो गरज आमकां जेन्ना आमी खंयच्या त्रासान आहा खंयच्या प्रॉब्लमान आहा खंयची प्रॉब्लम आमकां आसूं आमी त्या उशीर दारवाट्यान भितर सरया आनी फुडें चलया ओके आमी फुडें वचया वर्स नंबर 21 आमी आतां 13वी वर्स वाचली आतां वर्स नंबर 21 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स नंबर 21 वर्स नंबर 21 Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. आमची भाषेन वास सिस्टर भाषेस म्हाका सोमी म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली म्हूण ना पूण स्वर्गांत आसते म्हजे बापाची कशी करता तीच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली मोठोस कोण भितर सरतलो जेजूच्या राज्यात जो विसाक घेता जे मागणं सायबा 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 सगळं मागणी करता आणि सगळं मागणी करता आणि मागणी करता तो भितर सरतलो कोण भितर सरतलो जो देवाची खोशी करता आयज आमी जी भवायकी आयकल्या आमच्या सिस्टर स्टेफी आमच्या सिस्टर लिझिनाची ही जी आमी भवायकी आयल्या ती फकत सायबा सायबा म्हणतात पण देवाची खोशी करता देवाची खोशी करून कोणी करता ती म्हणटा अरे लोक म्हणटा सोड आता म्हाका सोडूंक जाय जाल्यार सोड आता म्हजे सगळें बरें केलें देवान म्हज्या जिवितांत आता म्हाका सोडूंक जाय जाल्यार कोण म्हाका कांय म्हणचो ना जाणो तो कसलो दादलो तो पूण ती म्हणटा हांव त्या रस्त्यार वेचिना कित्याक जेन्ना हांव जेजूच्या उबें रावतलें जेजू म्हाका विचारतलो जेजू तुज्या उतरा प्रमाणे हांव चल्लें जेजू म्हणटालो तुवें म्हाका फकत सायब सायब म्हणूंक जाय पूण तुवें म्हजी खोशी केली हे भितर सर्वीच्या राज्यांत आयकतात तुमी आनी जेन्ना आमी खरें जेजूचे शिश आयकात when we are really true disciples of Jesus we will do the will of the Father in heaven म्हणजे कितें जेन्ना आमी खरें जेजूचे शिश तेन्ना आमी कितें कोणाची खोशी करता म्हजी खोशी करता बायलेची खोशी करता घरकाराची खोशी करता म्हज्या पायमायची खोशी करता म्हज्या सासूमायची खोशी करता म्हज्या भुरग्यांची खोशी करता कोणाची खोशी करता देवाची खोशी जावन आसा कितें
देवाची खुशी म्हणजे किती? साहेबा जाऊन तुझ्या उतराप्रमाणे, साहेबा तुझी खुशी किती आहे? तुझ्या खुशीप्रमाणे जाऊ दे. देवाची खुशी किती आहे? देवाची खुशी जाऊन असा देवाचे थॉर. भाव बहिणीनो, ऐकात बरे भाषे. आम्ही सगळी पाय माय आसात ती आमच्या भुरग्यांक कितें करता? वील बरयता. वील कोणें आयकला? वील वील म्हणजे कितें आमच्या भाशेन? आपलो शेर भुरग्यांक दिता. पाय बरयता, मोटर दोत्ता, इतले भाटां दोत्ता, इतले गोर दोत्ता, इतले भांगर दोत्ता. बरयना? तेच भाशेन आमच्या स्वर्गीच्या बापान या पवित्र पुस्तकात आपली खुशी बरयल्या. पूण ऐकात, जी खुशी बरयता एक पाय माय, ती खुशी आपल्या भुरग्यांक केन्ना फावो जाता? पाय माय मेल्या उपरांत. होय की ना? पाय माय जिवींग आसतना ती तुज्या बरयला ते ताका फावो जायना, ताच्या घर घेवंक जायना, ताच्या ते भांगर घेवंक जायना. केन्ना जाता? मोतकूच. होय की ना? तेच भाशेन स्वर्गीच्या बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आपलो मोग ह्या संवसारांत दाखयलो. जेजू खुर्सार गेलो, आमचे पासत मेलो, मोर्चावनी कितें देवाचे उतर ते आमकां सांगले, ते सगळें बरोवन दवरला. आनी आतां तो मेलो आनी आतां तो खंय गेला? स्वर्गीच्या बापाच्या उजार पावला. पूण जे उतरां ताणें बरयल्यात ती जावन आसा आमच्या स्वर्गीच्या बापाची खुशी. तुमी हे जे देवाचे उतर आमी वाचता, हे देवाचे उतर वाचता, हे फकत देवाचे उतर न्ही, पूण हे जावन आसा देवाची खुशी, देवाचो लव स्टोरी आमचे पासत. जेन्ना हे उतर हांव घेता, हाचेर नियाळ करता, ही सजमणी घेता, म्हज्या काळजांत दवरता, हे उतर पाळटा, जे हे उतर सांगता म्हाका, म्हज्या दिसपट्ट्या जिवनांत ते म्हाका फावो जाता. तुका गाडी जाय? तुज्या पाय माय बरयला गाडी दवरल्या म्हणून, तुका वाट बेस दवरला म्हणून, ते केन्ना फावो जातलें तुका? ती मोडटकूच. ते बरोवन दवरला उतर आदोगादा पडे उतर नोटरींग. होय की ना? तेच भाशेन आमच्या स्टोरीच्या बापान ही लव स्टोरी बरोवन दवरल्या आनी पवित्र पुस्तकाचेर बरयल्या. पूण कितलीं जाणां आमी ही लव स्टोरी उगडटा? जें बरयलां पोटान दवरलां तें वाट बेसान दवरल्यात तें आमकां जाय. पूण हें बरयलां तें कोणाक जाय? म्हाका मोटर जाय, हे सगळें जाय. देवाचें उतर जाय काय? देवाच्या उतरान देवान आपली खुशी दवरल्या. जेन्ना हे उतर उगडटा, कितले फावटी आदवोगाद उगडटा, ह्या प्रमाणे ह्या केसी प्रमाणे इतले सांगलेले 2-3 वर्सां पयलीं ताणें कोर्टान अहें सांगलेलें, आमी आयकता म्हणटा अहें जालें, आतां अहें कोर्टान सांगलां, आतां म्हाका तें जातलें फायदो. तेच भाशेन जेन्ना हांव देवाचें उक्तें करता आनी म्हणटा जेजू तुवें सांगलां, हें तुवें म्हाका सांगलें, आतां हांव बंद करता, आमचें नियाळ करता, तें मनान करता, तोंडान उलयता, तें हांव उतर करता. जें तें उतर म्हाका सांगता तें म्हाज्या जिवितांत म्हाका फावो. आयकता तुमी भाव भयणीनो? तो शीस कोण? जो देवाची खुशी करता आनी जें देवान बरयलां आपल्या उतरा वरवीं तें आपूण आपणायता, तें उतर पाडून. He does the will of the Father in heaven. He's not doing his own will, he's doing the will of the Father. Doing the will of the Father is obeying the word of God every day, not only in church. फकत इगोर्जेन न्हय, फकत रितीरागलातात न्हय, पूण सगळ्या टायमार आमी देवाचें उतर आमच्या काळजांत भिरून दवरता. आतां ही आयचो दीस जाल्या उपरांत 2 दीस आमी देवाचें उतर आयकता. हे देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी घरा गेलो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ केलो, आमी म्हणलें जेजू हें तुजें उतर म्हणटा, तुजें उतर आयज हांवें आयकलां, फाल्यां कोण म्हाका हें सांगलें, आरे तें कितें देवाचें उतर घेवन रावलाय तुमी? हें आमी सांगता हें सांगता तुका सगळें घे पयशे, घे 4 पयशे आनी बरे भाशेन राव, व्हडलें घर बांद, बरें गाडी घे, ड्रायव्हर दोन आनी तुका जाय थंयसर व्हर, गंगोटी वच, कोलवा बीच वच, हांगा वच, बरे भाशेन राव. हें सगळी कटकट, हें देवाचें उतर, हें सांग, रुंद रस्तो, उशीर रस्तो, हें सगळें सोड, नाटकां नाका तुजी. आमी चिंतलें आमचें फकत आमी उशीर रस्त्यान चलतले. आयज भाव भयणीनो आमी थोडे बंद करुया.
ह्याच वेळार आमी दोळे बंद दवरया आनी हो हे कमिटमेंट हो निचो करया आनी आयज आमी जे आमच्या मनान आसा ते आमी जेजूक सांगुया. पवित्र आत्मो ह्या वेळार ह्या जाग्यार आसा. पवित्र आत्मो ह्या जाग्यार आसा आनी आमकां सगळ्यांक सांगता खरेंच तुमी जेजूचे फाटल्यान खरेंच तुमी जेजूचे शीश जावंक सोदता वा फकत तुमी तुजो फायदो कितें मेळटलो, तुजी मिलां कितें फाव जातली, तुजें काजारी जिवीत गोड जातलें, तुजी पेगोणी मेळटली, तुजें सगळें शिबीस बरी मेळटली, तुका पयशे मेळटले, सगळें तुजें बरें जातलें, तितल्याकूच तूं आयलाय. हो तुजो संबंद जेजूशी गोड करपाक, तूं खरेंच जेजूचो शीश जावपाक, तूं खरोच जेजूक बरे भाशेन ओकळोवपाक तूं आयलाय. हो फकत तुज्या मिलाग्री पासून येयलाय. आयज आमी हो थाराव घेवया, आमचे दोळे बंद दवरया आनी जेजूक आमी सांगुया. लेट अस टॉक टू द लॉर्ड. एक एकलो आमी आमच्या मनान आमच्या काळजान जेजूक आमी उतर म्हणुया. दोळे बंद दवरया and let's talk to the Lord at this moment. आमी देवा कडेन उलोवया, जेजू कडेन उलोवया, सर्गीच्या बाबा कडेन उलोवया. पवित्र आत्मा आमचे भितर हांगा आहा. ह्या हो वेळ जावन आसा जो वेळ जेन्ना पवित्र आत्मो एक एकल्याक आमकां ह्या वेळार ताची घोटाय दिता, ताची सजमणी दिता. ह्याच वेळार पवित्र आत्मो आमकां विचारता तूं रेडी हाय जेजूचो शीश जावपाक वा फकत तूं आयज आयलाय तुज्या मिलाग्री पासून. तूं जेन्ना तो थाराव घेताय जेजूक सांगताय जेजू आयजतान म्हजें जिवीत हांव तुका भिटयता. आयजतान म्हजें जिवीत जें हांव ह्या संवसारा रिती प्रमाणे चल्लां, ह्या रूण रस्त्यार हांव चलोन गेलां, आयज हांव ह्या उशीर रस्त्यार गोंयार चलपाक हांव थाराव घेतां. दोळे बंद दवरया आनी जेजू कडेन उलोवया. देवाचें उतर म्हणटा हांवें सगळो हो संवसार जोडलो जाल्यार व्हडलें नांव आनी सगळें जें बरें आहा तें जिवितांत घडलें जाल्यार म्हज्या जिवितांत सगळे जे पयशे आसात म्हज्या बँकेन म्हज्या भाटां बेसान म्हजे कडेन आहा जाल्यार म्हाका व्हडलें नांव आहा जाल्यार सगळें दादोसपण जे संवसारांतलें आहा जाल्यार पूण हांवें हो म्हजो आत्मो वेगळायलो आनी हांव जेजूचो शीश जावंक ना जाल्यार कसलो फायदो म्हाका. सासणाच्या सासणान हांव केन्नाच जेजू बरोबर आसना पूण इफेल्नान त्या उज्यान म्हजें जिवीत आसतलें. आनी तिचो देवाचें उतर म्हणटा ते तिचो आपलें दान खणखरान देवाक गाय वचून कसले वायटान उतरून पूण कसलोच फायदो जावना कित्याक तुजो देव आसना, कोण आयकोचो ना. पूण सासणाच्या सासणान आमी थंय आसलेना. पूण आयज जे त्रास आमी भोगता ह्या उशीर दारवट्यान चलोन जेजू म्हणटा तुमी उशीर दारवट्यान चलत जाल्यार हांव तुमकां गॅरंटी दितां त्रास आसतले, दूख आसतलें पूण म्हजी शांती आसतली तुमचे भितर. हांव तुमकां म्हजी मोहिमा दाखयतलो. तुमी पासियेंसान हें जिवीत जियेत जाल्यार हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमी म्हजी मोहिमा ह्याच जिवितांत पळयतले. भाव भयणीनो ह्या वेळार आमी थाराव घेवया, हो एक डिसिजन घेवया की आयजतान आमी खरें जेजूचे शीश म्हूण ताच्या उतरा प्रमाणे चलतले. हांव ह्या उशीर दारवाट्यान जो आमकां संवसार सांगता, जो संवसार ज्या रूण दारवाट्यान चलता, सगळे लोक चलता, सगळे लोक जे करता त्या प्रमाणे न्हय पूण ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आयज आमी हो निश्चय करुया. जें ताणें आमकां ताच्या उतरांत सांगलां तें आमकां मेळ्ळेंच म्हूण
ह्या वेळार आमी देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दिवया ताणें आमकां सगळें दिलां दादोसपण ताचे उतरां वरवीं ह्या वेळार ताका आमी आर्गां आनी वाखाणणी दिवया व्हडल्या ताळ्यान आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया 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 जेजू हांगा हा आमचे बरोबर तुजो आत्मा हांगा हा ह्या वेळार जेन्ना आमी तो निचोड केला आमी हो थाराव घेतला ताची शक्ती ताची कृपा आमचे भितर व्हांवता तो जाणो आमीच जाणो आमी आमचे जेजू बरोबर कितें थाराव केला तोच जाणो आनी आमी जाणो आनी ह्या वेळार जेन्ना आमी ताका आमी व्हडल्या ताळ्यान आर्गां आनी वाखाण दिता ताची पदवी ताची महिमा ताची काकूट ताची कृपा आमचे भितर व्हांवता सगळें ताचे बरें आमच्या जिवितांत व्हांवता आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू जे आमच्या जिवितांत वेगळो गेला नाश जाला हे जेजू ह्या वेळार बदलता आमच्या जिवितांत नवें करता आनी आमकां सगळें जे ताणें आपल्या उतरां प्रमाणे बरयलां आनी सांगलां तें आमच्या जिवितांत हें आयलें म्हणून घडलें म्हणून आमी जेजूक आर्गां आनी वाखाणणी दिवया आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आर्गां तुका बापा आर्गां तुका पवित्र आत्म्या आर्गां तुका बापा आर्गां तुका पवित्र आत्म्या आर्गां तुका जेजू आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू भाव भयणीनो आमचे थोडे उक्ते करूया फुडें वाचूया 22वी ओळ लुकाचो 7वो विस्वोद ओळ 22 कितें म्हणटा On that day, many will say to me, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and cast out demons in your name, and do many deeds of power? Matthew 7:22. Yeah, correct. Many deeds of power in your name. मातूचो 7वो विस्वोद ओळ 22 कितें म्हणलां सॉरी मातवाचो 7वो विस्वोद ओळ 22 Okay, can you read that again please slowly? On that day, many will say to me, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and cast out demons in your name, and do many deeds of power in your name? Then I will declare to them, I never knew you. Go away from me, you evil doers. बरें आमचे भाशेन वाचूया तो दीस येतोच साबार जाणां म्हाका म्हणटलीं सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय आनी तुजे नांवान आमी देंवचार काडल्याय न्हय आनी तुज्या नांवान सोबार विस्मितां आमी केलीं न्हय right good सोबार next verse 23 आनी तेन्ना हांवें तांचे तोंडार म्हणटलो खोटेपणां करतल्या न्हू म्हजी चडशिल्ली पोट सरात कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना कितें म्हणलें ताणें केन्नाच हांवें तुमकां पूण ह्या सगळ्या लोकांनी कितें केलें विस्मितां केल्लीं ना पहिले वाचा कितें म्हणलें जेजू आमी विस्मितां केल्लीं आमी देंवचारांत काडलेले आमी पेकुणी दिल्ली लोकांक जेजू संदेश परगटलो अशें सगळ्या लोकांक म्हणटा आमी कितें करता देवाचो संदेश दिना तुमी आतां म्हणटलो खोटेपणाच्या मनशाक पयस जा हांव तुका ओको पासून
मी आयकता कितें म्हणटा ते आमी सोजमता की हांव कितें कोत्ता म्हणून हांव जेजूचो शीश जाला म्हणून वयर कित्याक जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटा हो लोक जो म्हणटा जेजू तो कितें म्हणटा आमी तुज्या नांवान देंवचार काडले आमी विजवितां केली आमी थोड्यांक बरें केले आमी तुजे संदेश दुसऱ्यांक सांगलो आनी जेजू ताका कितें सांगता जेजू कितें सांगता ताका हांव तुका भोंवपाक पासून ना खोट्यापणाच्या मनशाक तुज्या पडसून तुला भायर सर म्हाका तुका पळोवंकूय नाका तुका हांव इफेक्टान घालता आयकना तुमी आतां जो कोण हें करना तो म्हणटलो लागलो जेजू आमी मिसाक गेल्ले आमी तेर्स केल्लो आमी आयतारचे मी सोडूंक ना आमी लादाई केली घरात चोणे दिल्ले कॉपूय दिल्ले सगळें केलें आमी बायबल स्टडीपूय केल्ले आनी तो म्हणटलो हांव तुका भोंवपाक पासून हाचो अर्थ कितें भाव जेजूचो शीश जावपाक आमी कितें करूंक जाय परतून वसया जेजूचो शीश जावपाक कितें करूंक जाय ताजें उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरूंक जाय वय की ना काळजांत रिगून दवरलें जाल्यार कितें करतले आमी फकत आयताराचेर करतले वा दिसपट्ट्या जिवितान आमी करतले म्हणजे आमचे जिवीत दोन जिवितां आसतलीं एक भायल्यान एक भितरल्यान एक जे कॅमेराक आसता न्ही आतां कॅमेरा घाला एक कॅमेरा दुसरें जिवीत खिजोन कॅमेरा बंद आसतलो वय की ना जेजू म्हणटा जेन्ना तूं कॅमेरा पळयलें तें बरें केलें तुवें विस्मितां केली देंवचार काडली जेन्ना कॅमेरा नासलो लोक तुज्या फुडें नासलो तूं कितें करतालो कोण तुका पळय नासलो तेन्ना तूं कितें करतालो आयकतात तुमी जेन्ना कॅमेरा चालू आसलो इग्रोचेर आसलो एक पुलपिताचेर आसलो एक शर्मा दितालो एक विस्मितां करतालो तेन्ना बरें आहा पूण जेन्ना तुजो कॅमेरा बंद आसलो तूं एकटो आसलोय वा तूं तुज्या फॅमिली भितर आसलोय तूं आतां ज्या लोकां बरोबर तुका वचना तूं आतां समजा गोंय आहा तूं आतां गेलो गुजरात गेलो तुका गुजरात कोण केंचो कोण तुका आयकता सजमता कोण सजमना कोण वळखता तुका तुजो कोण वळखना पूण तूं कोणाचो खरें जेजूचो तूं खरें जेजूचो ओ तूं फकत जेन्ना इगोर्जेन हाय आनी आमच्या ब्रदर सिस्टर अंकल तुजेच करताय ओ जेन्ना तूं कोणाक तुका पळयना कोण तुका वळखना त्या वेळार तूं कितें करता आमी जेन्ना इगोर्जेन हांव तेन्ना सोंपें न्ही सगळे लोक आमकां वळखता बरें आहा न्ही पूण जेन्ना हांव एकटो जेन्ना हांव ज्या भावार्थी बरोबर आहा तेन्ना हांव खरेंच क्रिस्तांव वो हांव जाता जानवरा भशेन हांव जाता तांचे भशेन एक हांव क्रिस्तांव फकत जेन्ना हांव इगोर्जेन आहा तेन्ना जेजू कितें म्हणटा हांव तुका वळखोंक पासून पण जेजू तुज्या नांवान आमी विस्मितां केल्ली देंवचार काडलेले तुजे संदेश फॉरवर्ड केल्लो आमी टीव्हीचेर येयल्ले युट्यूबाचेर म्हाका सद्दां लोक म्हाका म्हणटा पूण जेन्ना तूं शिकून आलो तेन्ना कोण तुका वळखता तेन्ना तूं कोण जियेताले तुजें जिवीत तेन्ना म्हणटालो जेन्ना तूं ते इगोर्जेन आसलो तें बरें जेन्ना तूं नासलोय जेन्ना तूं भायर आसलोय तेन्ना खरेंच म्हजो पाटलावदार आसलो तेन्ना खरेंच म्हजो शीश आसलो आतां समजा आमी सगळीं हांगा आहात भायर गेल्यार आनी कितें सांगताले कोण सांगता व्हडलो दीस सायको आमच्या भावाच्या तोंडार आमी जेन्ना आमच्या काळजां आसा ते केन्ना कळटले आमी आमच्या भावयपणे आड उलयलो
आम्ही त्या कोणाक सांगपाक तयार ना तू तुझ्या बापाकडे तो तुझो भाव तू नको तो भाव कसो तो कितें जावं तो म्हजो भाव तू तेजे आड उलयता तुका कितें म्हणून जाय तू तेच्या बाप सांगता डायरेक्ट वचून सांग तू म्हाका तेजेर कितें आड करूं नाका आमी पळय रे जाणा तो हसतो आनी ताका मेळटकच हॅलो हॅलो शिट्ट्या ताच्या फाटल्यान आमी कितें म्हणटा हा Yeah, terrible. जे आमी आमच्या काळजान आसा तेच आमकां कळटा देखून बाबून जेन्ना आमी मागणें करता सांबाळून करा केन्ना मागणें केल्यार थँक्यू जीजस एक व्हडलें मागणें ताका व्हडलें मागणें करूया जेजू सायबा जेजू आनी हे जेजू आनी ते जेजू मागणें करतना सांबाळून करात ते मागणें आमी म्हणटा ते आमी खरेंच आमच्या काळजांतल्यान म्हणिना बिश्टें आमी तोंडांतल्यान म्हणटा तुजेर आड येता Do you know prayer can be dangerous? Yes. Prayer can be dangerous. देखून आमी जेजू म्हणटा त्या फारिसांक अरे बाबा व्हडले मागणें करूं नाका व्हडले मागणें करता जाल्यार खरेंच तूं तुजो समज गोड आसा जाल्यार कर मागणें व्हडले मागणें कर ना कित्याक तें मागणें खरेंच तुज्या काळजांत जाना बिश्ट व्हडलें मागणें केलें होय की ना better to say two line prayer and mean it from the heart and do what that prayer says and बिश्टे मागणें केलें दुसऱ्या जागा खरेंच सांग होय आमची इगोर्जेन आत्मा प्रार्थना मागणें करूया आनी जेन्ना आमी मन केला आनी पसून दुसरीच मनशां तेन्ना जेजू म्हणटा तुमचें केलें तें मागणें केलें तें विस्मितां केलीं दोंचार काडलें सगळें ताजेर तुजेर आड वचना जें तुवें केलें जेन्ना तुजो नासलो तूं एकटो आसलो जेन्ना तूं तुजो क्रिस्तांव भाव भाव घोडा घडोवन नासलो तूं अनभावार्थी बरोबर आसलो जेन्ना तूं एकटो आसलो तेन्ना तुजें जिवपाक तुज्यो कोयणो तुजी उतरां कितें आसलीं हो आमी समजा बायल वता गो म्हणटा गो वता कामाक वता घालपाक वता बायल हांगा कितें करता हॅलो डार्लिंग सद्दां कॉल करता हॅलो डार्लिंग हाव आर यू हांव मिसींग यू ताजेर फोन जाल्ल्या उपरांत ताणें आनीक डार्लिंग आनीक डार्लिंग डार्लिंग जेजू म्हणटा त्या कारणाक लागून हांव तुका त्या दिसा सांगतलो हांव तुका उपवास तुवें कशें न्ही तुवें मागणें केलें बरो सूट घातलो बरो परफ्यूम घातलो चलतना सगळें सगळ्या मागून इतलो सांग म्हणून पूण भितर लागलो कुसको हांवें सगळें पळयलें जेवा दीस येतलो कितें म्हणटा तो फक्त वाच्या वर्स नंबर 21 and 22 वाचो मातवाचो 7वा विसवोर वळ 21 आनी 22 म्हाका सोमी सोमी म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सोडटली म्हणनात पूण स्वर्गांत आसते म्हजे बापाची कशी करतात तीच स्वर्गा राज्यांत भितर सोडटली तो दीस येतोच सवार जाणां म्हाका म्हणटली सोमी सोमी तुजो संदेश तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय आनी तुजे नांवान आमी देंवचार काडल्याय न्हय सगळें बरें केलें मागीर आनी तुजे नांवान सोबार विस्मितां आमी केल्याय न्हय वय आनी तेन्ना हांव तांचे तोंडांतल्यान म्हणटलो खोटेपणां ताच्या तोंडार मारतलो तोंडार मारतलो हांवें ताचे तोंडार मारतलो खोटेपणां करतल्यानू म्हजी सोडशिल्ली कोट सरात कित्याक हांव तुमकां केन्नाच वळखूंक ना हांव तुमकां केन्नाच वळखूंक ना पूण ती इगोर्जेक गेलीं मिसाक गेलीं देर्स केलो मागणें केलें बायबल स्टडी केली सगळें केलें आनी ह्याच लोकांक जेजू म्हणटा म्हज्या कडसून व्हड सोडून वचात हांव केन्नाच तुमकां आतां भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन
देवाचे उतर दिता म्हणटा जेन्ना आमी ताचें उतर जाणो वी नो हिज वर्ड यू शॅल नो द ट्रूथ अँड द ट्रूथ शॅल सेट यू फ्री आमी आयकलां न्ही जोआचो 8वा 20 वोट 32 आमी स्वत तें कितें तें कळटलें आमकां आनी तेन्ना आमी स्वतंत्र जातलीं म्हणजे आमी देवाचें उतर आमकां सजमणी मेळटली पूण आयज जेजू कितें म्हणटा 22 वडीन तो म्हणटा हांव तुमकां वळखना हांव तुमकां वळखना जेन्ना हांव जेजूचें उतर जाणो तेन्ना हांव स्वतंत्र जातलो हांव स्वतंत्र जाला काय हांव स्वतंत्र जाला काय पूण तो लोक कितें सांगता जेजू तुजें उतर घेवन आमी देंवचार काडलें म्हणजे तें उतर तुमी जाणा आसलें वय की ना दॅट मीन्स देर इज नो एक्सक्यूज तुका आनी कसलेंच कारण ना की तुज्यान म्हणूंक जाय की हांव नको तुजें उतर वय की ना जेन्ना हांव तें उतर जाणो हांव तें उतर म्हाका स्वतंत्र केलें देखून म्हाका तें देंवचार धांवलें देखून ती फेकोणी जाली देखून सगळीं विस्मितां जालीं सगळें जालें कित्याक म्हाका ती उतर सुजमणी मेवली पूण हो जेजू म्हणटा 22 वडीन तुवें केलें पूण हांव तुका वळखना हाचो अर्थ कितें भाव भयणीनो आमी उतराची सजमणी मेवली म्हाका आनी तें उतर म्हाका सजमणी मेळोन हांवें तें सगळें काम केलें कित्याक जेजून आपल्या उतरान म्हणलां जो भावार्थ धरता म्हणजे तो कितें करतलो तो देंवचार काडटलो आमचे दुसऱ्या भाशेन उलयतलो तो कितें वीख खायत जाल्यार ताका कांय वायट जावचें ना ती सजमणी मेवली म्हणून तेन्नाच हांवें कितें केलें तेन्ना भावार्थ धरलो म्हणून हांवें तें केलें पळय ना तोच जेजू म्हाका म्हणटा हांव तुका वळखना तुमी केन्ना चिंतलां कोणें चिंतलां तुमी जाणून की देंवचाराक पासून मिलाग्री करूं जाता देंवचाराक मिलाग्री करूं जाता म्हणून जाणा तुमी कोणें चिंतलां पूण देंवचाराच्यो मिलाग्री 2 दिसांच्यो For a short time. कित्याक बदला भितर जायना काळजान जायना आयकतात जेन्ना आमी एक नवी रोसना जाता आमचो संबंद जेजूशी आसता तेन्ना तो की म्हाका वळखता दॅट्स व्हाय वी नीड टू बी ट्रुली born again आयकतात तुमी भाव भयणीनो बिश्टें मिसाक गेलें आनी बिश्टें आयलें देवाचें उतर आयकपाक आनी सगळें गेलें तें जायना वॉट इज द मिनींग ऑफ ट्रुली बॉर्न अगेन जेन्ना हांव खरेंच जेन्ना पयलीं सांगलें सकाळीं जेन्ना म्हाका भूक लागता म्हाका जेवण जाय तेच भाशेन जेन्ना हांव एक खरे भाशेन एक नवी रोसना जाला आतां म्हाका भूक लागता देवाच्या उतराची तेन्नाच की हांव जेजू वळखता जेजू म्हाका एक नवी रोसना करता आनी ताचे भितर म्हाका भूक हाडटा मागीर हांव फकत आयकता घरा गेल्या उपरांत विसरता म्हजेंच कोत्ता तूं फटवताय तुका आयकतात तुमी भाव भयणीनो कित्याक खूब लोक देवाच्या जेजूच्या नांवान मिलाग्री करता आयज खूब जाणां आहात तुका हांवें गड्डटा ठूम करून उडयता आनी ते मातशें फकत ड्रामा करतात थोडे विस्मितां जाता देंवचार भितर आसात ज्यो विस्मितां जाता थोडे उरतात पूण ते 2 दिसांनी आनी कितें फेस्त जाता कित्याक तांचो बदलाव भितर जावना they have not changed their heart आनी जेजूक जाय तुमची खाली देखून जेजून कितें म्हणलां जेन्ना तुमी खरेंच तुमचो मोग करतात तुमी तुमचें उतर काडटले देखून कालच्या आयतारा तेन्ना कोण एक दोन शास्त्री आयलो जेजू कडेन ताणें कितें म्हणलें जेजू सायबा सुबोर्तीन तुजो व्हडलो मांदामेंत तुजो व्हडलो जेजू कितें सांगलें आयक इस्रायला तुज्या सोरेस्पराचो मोग तूं करतलोय तुज्या सगळ्या काळजान तुज्या मनान तुज्या बळान तुज्या आख्या शक्तीन you shall love the Lord and you shall love your neighbor as yourself जेन्ना हें तूं करताय
आखी समोर तो करताय खिच्या मनशाक आपल्या देवाक आणि आपल्या पेऱ्याक करूंक जाता खिच्या मनशाक करूंक जाता ज्या मनशाक जो विश्वास आसा ट्रू डिसायपल जो भितर ताण बदलाव जाला ताका ह्या वेळार जेन्ना तुम्ही हें आयकतात तुम्ही हें कोणें तुमकां सांगूं ना कित्याक आमी सदांच आमी लागीं सदांच तुका बसया तुमचो बसया आमी केन्नाच नको थंयसर जी शिकवण जाता खरेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता थंयसर जो कोण शिकयता तो कोण नाटकां करता तेजें जिवीत देखून जेजून कितें म्हणलें तूं त्या मनशाक पळयनाका ताच्या टायटल घेवन you will know that I'm going to read that next पुढे वाचा you will know them by their वाचूया जबाब दिता तुका या मनशाचो की जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हांव तुमकां केन्नाच 7:15. No? Yeah, 7:50. Read 7:50. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. You will know them by their fruits. म्हणजे कितें तुम्ही फकत जो तुमचे फुडें आहा सांगतात त्यो खबरो तुम्ही आयकनाकात कितें पळोवंक जाय आमी कसलीं फळां फकत कसलीं फळां म्हणजे कितें की खंयसर आमकां फळां खंयसर आमकां शिकवण मेवता खंयसर मेवता धालासकारांक 5:22 आणि 23 आमी पळोवया कसलीं फळां आमकां दिवंक जाय ती तेन्नाच की आमी खरेंच जाणो की जेजू आमकां वखता म्हणून धालेसकारांक 5:22 आणि 23 तेन्नाच आमकां कळटलें की जेजू म्हाका खरेंच वखता म्हणून कित्याक हांव कितें दिता म्हणजे कडेन टायटल आहा हांव फळां दिता हांव कितें दिता फळां पळया फळां कसलीं दिवंक जाय ती आमकां By contrast, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against such things. पोतून वाचया इंग्लिशीन तेजे उपरांत आमचे भाशेन वाचया By contrast, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, paciência, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, and self-control. No वस्तू जेजू म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा जेन्ना आमी या नो प्रमाणे चलता तेन्नाच की आमी खरेंच फळ दिता आनी जो कोण ह्या फळां दिता ताकाच जेजू कोणें सांगलां आमकां तें तुम्ही फकत मिसाक वचात तुमचे जेन्ना ते पयशे घेवन येता तुम्ही बॉल्सान घाल पयशे घाल 4 पयशे आनी तेन्ना तुमी खरें जेजूशीच होय की ना मिसाक असो बेतो गोस मागीर हे जाता रिडींग जाता शर्मा जाता तेन्ना उबे रावया या मागणे आमचे आमची गोजो घालिना तेजे बसतात मागीर ऑफीस रिटायर जाता आनी ते मागीर येता आमी बॉल्सान घालता पयशे घालता घालता कोण घालना तूं घालतोस 4 घातले 2 रुपये घातले 4 आनी तूं घाले तो पयशे होय की ना कित्याक आमी गोंयच्यान गेल्या पाद्राक पयलो आनी 4 पयशे घातले आमचें काम जालें पूण देवाचें उतर म्हणटा खरेंच जेजू म्हाका वखता जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय महत्वाचो 7वा विसवण बोर्ड 15 you will know them by their fruits what fruit धालेसकारांक 5:22 आणि 23 कितें म्हणटा आमची भाशेन वाचया आमची भाशेन धालेसकारांक 5वा विसवण 22 आणि 23 कोवीड अदमो दुसरे वाटेर कसली फळां उत्पन्न करता
मनशामध्ये प्रीतिमोह वाडयता, काळजांनी खोल कुशालकाय उपजयता, एकामेका एकामेका लागीं स्पंदन करून शांती बसयता, धमकावणी मुखार तोंड रावून आदार दिता, वेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान वांगोवंक शिकयता, एकामेकाक विश्वास फावो आसलेलो मनीस करता. 23 also. Yes. 23 also. मनशाक दुलोक काळजाची करता, आपापलो वडवण्यो गमावून गोठाय दिता, हे भाशेन जियेतोल्यांची कुशालकाय समोर कसलीच समोर गुन्यांव करूंक शकना. Huh? So much in detail. आमचे भाषेत सांगते आमची भाषेत म्हणजे जरा खरंच सजवडीत घेऊन म्हणतात आमचे लव जॉय पीस पेशन्स काइंडनेस जेन्युइन सेल्फ कंट्रोल फटाफट जाता हे पॉइंट आमचे भाषेत किती एक्सप्लेन केला किता गणय जो आमच्या पॉइंटराचो खूप मोठो होय ना तो किती भाषेत आमका आता इंग्लिशीन वाचलं ते 30 सेकंड रावल जाता पण जेव्हा तू वाचताय त्याला 3 मिनिटं लागतात आम्हाला 30 सेकंड लागतात तिथं 3 मिनिट लागतात कित्याक ते देवाचे उतर आमचे भाषेत सुचवणी घेऊन आमकां पावतात आणि आम्ही जाणो की दुसरे फळांनी जाय ते आयज बरें हांव तुमकां विचारता सगळ्यांक विचारता एक झाड आमी घालें ती फळां दितली बेगीन आमकां कितें करचें पडटा सारें घालचें पडटा तोंडचें पडटा उदक घालचें पडटा माती गोबर घालचो पडटा हें झाडां घाल तें झाडां घाल तेंचें बरें कुरकुरीत जर तेच्या उपरांत थोडो वेळ जाल्या उपरांत तेन्ना फळां दिता तेच भाशेन आमी फळां उगीच दिना आमकां कितें जाय सारें कसलें जाय आमकां देवाच्या उदकाची तूं पोतून आयकोन सोजून आयकोन आमच्या मनाची मोडसणी करून आतां आमचें जिवीत त्या उतरा प्रमाणे चलोवप आतां जेन्ना आमी ह्या उतरा प्रमाणे चलता आनी फळां घेवन भोंवता आतां जेजू म्हणटा हांव ताका वळखता हांव ताका वळखता हांव लुसीक वळखता हांव स्टेसीक वळखता हांव करिनाक वळखता हांव त्या भयणीक वळखता हांव त्या भावाक वळखता आयकता तुमी कित्याक आमी चड करून कितें पळयता आमी कितले बॅच हात ते पळयता कितल्यो टोपयो हात त्यो पळयता कितले नेसप घातला ते पळयता खंयची गाडी चलयता पळयता कोण हेलिकॉप्टराचेर येता तो पळयता कित्याक आमी सगळे भायल्यान पळयता पूण देव पळयना देव कितें पळयता Man looks on the outside. God looks at the inside. देखून जेन्ना आमी खरें जेजूचे शीश देव आमचो हो गॉड आमचे काळीज आनी हें काळीज जेन्ना मोगान भरलेलें आसा देव खरेंच आमच्या काळजान आसा आमचें जिवीत नवें जालां खरेंच आमी जेजूक आमचो सोमयान धरी केला आतां जेजू आमचे भितर पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा कित्याक आमी उतरा प्रमाणे चलता उतर आमी पवित्र आत्मा जावन आसा एक होय की ना त्या उतरा प्रमाणे जेन्ना आमी चलता आतां कसलीं फळां दिता तोपताप कसलीं फळां दिता जेन्ना तोपताप कसलीं फळां दिता जेजू म्हणटा हांव ताका वळखता हांव पातलो बरो तूं म्हाका वळखता कितें बरें जो हांव जावन आसा जो शीश जेजूचो आनी कितें म्हणलें जाल्यार तो आपल्या शेवट कामाक बरयता तो कितें बरयता द डिसायपल whom Jesus loved ताका आमी वळखपाक समोर बोर्ड आसूं ताणें म्हणून आयलो द डिसायपल हू लव्ड जीसस कोण बरयना ताणें ही रोट द डिसायपल whom Jesus loved जो जेजू म्हाका वळखतालो जो म्हजो मोग करता आयज आमी आमचे वांगडे करतना आयज सद्दां आमी हो म्हणया आय एम द डिसायपल whom Jesus आयकता तुमी आमी सगळीं म्हणटा आमी जेजूचो मोग करता वय की ना पण आमच्यान म्हणूंक जाता आय एम द डिसायपल whom Jesus loves he knows me as he loves
आणि भाव भयणीनो जेन्ना आमी त्या आमच्यान म्हणून जाता त्या प्रेयर म्हणून जाता थोडो व्हडलो प्रेयर न्ही थँक यू लॉर्ड that I am a disciple whom you love. आमी म्हणटा मोग करता पण आमी नको की खरेंच देव म्हजो मोग करता जाल्यार देव सगळ्यांचो मोग करता होय की ना तो थोड्यांचोच करता पूण जेन्ना हांव म्हजी तोंड उक्तें करता आनी हांव म्हणटा कित्याक हांवें तो मोग आपणायला आनी तो मोग आपणायला त्याच मोग जो आपणायला आतां म्हज्यान म्हणूंक जाता हांव आतां जेजूचो मोग करता कित्याक म्हज्यान जेजूचो मोग करूंक जायना जेन्ना हांवें ताचो मोग खरेंच आपणायला See, remember the word of God says, I love because He loved me first. Can you check that scripture? I love because He loved me first. First book of John, I think first book of John chapter 1. I love because He loved me first. आमी देवाचो मोग आपणालो जाल्यार सजमणी घेवंक ना जाल्यार पुरीस कितें तें जेजून कितें भोगलां आमचे पासून कितें ताणें भोगलां कितलें आपलें रोगत बारोवलां कितलें आमचें पातकां घेतलां कितलें आमचें वायटपण ताणें घेतलां कितले पासून आमचे पासून ताणें कोश्ट भोगल्या जेन्ना म्हाका त्या वेळार सजमणी मेवता त्याच वेळार म्हाका त्या उतराची Which one it is, Reshma? 1 John 4:19. 1 John 4:19 कितें म्हणटा तो म्हणटा we love because He loved us first. आनी भाव भयणीनो म्हाका हें मागणें करपाक की जेजू तूं हांव जावन आसा शीस जो तूं म्हजो मोग करता जेन्ना तूं म्हजो मोग करता म्हज्यान मोग करूंक जाता ताचो हय म्हज्यान पेलाचो मोग करूंक जाता हय आतां जेजू म्हाका ओपता हय जेन्ना जेजू परतून येतलो तेन्ना म्हाका कसलेंच हें हा जजमेंट म्हणजे कितें म्हाका जोडटी हा ना म्हाका जोडटी ना कित्याक म्हजी जोडटी सगळी कोणें घेतली जेजून हा जो कोण जेजूचे भावात बोलता ताका जोडटी ना जेन्ना जेजू परतून येतलो आमकां जोडटी ना कित्याक आमी मानलें की जोडटी म्हजी कोणें घेतली ती जेजून घेतली ताणें आपले तो खुर्सार आमचे पासत केलो देखून भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी कंप्लीट करता थोड्या वेळान कंप्लीट करता आमी आयकया जेजू आमकां सांगता जेन्ना आमी ताच्या उतराचेर भावार्थ करता तें उतर आमी पाळटा तें उतर आमच्या काळजांत देखून आतां आमी ती फळां दिता जेन्ना आमी फळां दिता आतां आमी देवाक सांगता खरेंच आमी ताच्या उतराचेर भावार्थ करता जेन्ना ताच्या उतराचेर भावार्थ करता आतां आमी जेजूचे शीश जाता जेन्ना जेजूचे शीश जाता आमी जेजू सारके जाता एका दिसान जावचें ना कित्याक शीश जावपाक आख्खो आमचो जिवीत लागतलें आमच्यान एका दिसान शीश जावंक जायना पूण आमी शीश जावंक येता वी आर ऑन द वे टू बिकम डिसायपल्स वी आर बिकम ऑन द वे टू बिकम लायक क्रायस्ट पूण जेन्ना आमी शीश जाता तेन्नाचे ते एक दीस आमी फुडें रावतले जेजू कडेन तेन्ना म्हज्या भावा जेजू म्हणटालो म्हज्या भावा म्हज्या भयणी ये स्वर्ग हांवें तुका तयार केलो ये पूण दुसऱ्यांक म्हणटालो हांव तुका आनी ती म्हणटली आतां हांवें दोजां काडलेलें सगळें केलें हांव तुका देखून भाव भयणीनो आमकां गरज आमच्या जिवितांत शीश जावपाक आतां आमी सगळे आमी ज्या लोकांक आमकां भुरगीं आसात आमचे भुरगे ल्हान आसात ते ल्हानूच उरत जाल्यार आमी कितें आमकां उसपाक लागचो ना एका 10 वर्साचे भुरगे वा 20 वर्साचे भुरगे मायचे दूध पियेता चिकन खाता केंटाकी खाता सगळें खाता एक ल्हान 20 वर्साचो भुरगो आपल्या माय बरोबर हात धरून ताका क्रॉस करचो पडटा कोणाक दिसता न्ही होय की ना आमी कितले जाणां ह्या वेळार आमी म्हणटा आमी ल्हान भुरगीं आहात आमकां 50 जालीं 60 जालीं आजुनूय ल्हान भुरगे अशें दूद पियेता आमच्या अशें आहा आमचें आजुनूय उदकाची सरपणी आजुनूय ल्हान खाता सगळें करता हिसाब घेता लादाई करता हें करता तें करता तें पूण आजून उदकाची सजमणी मेळ्ळ्या उतर आमी पाळटा खरें तें उतरा परमेन आमी त्या फळां दिता आयज भाव भयणीनो निचोड केला आमी आयज आमी निचोड घरा घेवया ह्या उतरा परमेन आमी चलतले ह्या उतरा परमेन आमी
वाडटले आमच्या गिन्यान आमच्या आमच्या सोजमीकायेन म्हणजे आमची सोजमणी आमकां उतराची मेवतली कित्याक पवित्र आत्मा आमकां शिकयता जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आतां हांवें तुमकां सांगलां पूण तुमी परतून देवाच्या उतरा कडेन वचात तें उतर कितें सांगता तें परतून तुमी ताचेर नियाळ करात जो वेळ आमकां मेवता देवाच्या उतराचेर उतर आमी आमच्या काळजांत रिगून तें उतर आमी पाडुया आनी फळां तोताक तसलीं फळां दिवपाक आयज तान आमी Amen. बरें बंद करुया मोगळा बापा आमी तुका आर्गां आनी वखाण दिता तुवें आमकां ह्या उतराची सोजमणी दिली म्हणून बापा तूं येवजिताय की आमी सगळे तुज्या पुताचे शीस जावन तूं योजिताय की आमी फकत बिश्टे भावार्थी जाले आयताराच्या मिसाचे आयताराच्या इगोचेर वचपाचे आनी रातचो एक तेर्स केलो आनी कितें थोडे मागणे केले तसले आमकां भावार्थी तूं आमकां येवजिनाय पूण खरें हें उतर आमच्या काळजांत एक एकल्या तोरी एक एकल्या वेळार धरून ताची सोजमणी घेवन ही फळां दिवपाक एके भाशेन आमची कूड तुका एक जिवी बळी कशी दिवंक आयज बाबा ह्या उतराची सोजमणी तुवें आमकां दिली आनी आमी आयज हो निचो करता की आमचें जिवीत तुज्या पुताक तुजे पासत आमी भेटयता आमी जिवे आसा जाल्यार आमी मेल्लीं आसा जाल्यार आमी तुज्या पुताक आमचें जिवीत भेटय जाल्यार हांव तुज्या उतरा वरवीं आनी तेन्ना खरेंच आमी ही फळां दिवपाक ही तोकाक तसलीं फळां दिवन आमी खरें तुजें शीस जातलें म्हूण हो आमकां बोरवासो आसा हो ही आमकां गॅरंटी आसा आयज बाबा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्या उदेशी ही सजमणी दिली म्हणून आमकां आनी आयज तान आमचें जिवीत केन्नाच तशेंच जावचें ना पूण आमी एक नवी रस्ता जावन आमी आतां तुज्या उतरान रिगून ही फळां दिवन हें क्रिस्ती जिवीत जिवन हें शिसाचें जिवीत जिवन आमी दुसऱ्यांक शीस करूंक भावुरतेल्या म्हूण हें आमी तुजे लागीं मागता जेजूच्या नांवान आमेन Amen. आमेन भाव भयणीनो